आमचे देवनागरी ऑफिशियल लँग्वेज केल्या ताचे बरोबर आमचे कोंकणी रोमी कोंकणीकूय तेंको दिवचो ही आमची मागणी. या 30 आनी 6 वर्साच्या काळात 6 वर्सां दोतोर प्रमोद सावंताची आसा, ताचो सरकार आसा. जे भाशेन तो म्हणटा फाटल्या 6 वर्सांक आपणे कोंकणी खातीर सगळें केलें, पूण आयज ग्लोबल कोंकणी फोरमाचेर माचेर रावन म्हाका सांगून दिसता सरकारान रोमी लिपये खातीर कांयच करूंक ना. प्रमोद सावंत हाणें एका कोंकणी दबाज्याक उलोवन सांगलें फाटल्या 50 वर्सांनी जे सरकारांनी कांयच करूंक ना तें आपणें फाटल्या 6 वर्साच्या काळांत केलें. आनी ताणें अशें सांगलें की आपण मालवण ते केरळ पर्यंत गेला आनी आपणे कोंकणी खातीर कितें करूंक ना तें कोणेंय आपणाक येवन सांगचें म्हणून ताणें एक आव्हान केलें, चॅलेंज दिली. आतां मुखेलमंत्री गोंयचो असो उलयता तेन्ना तो अशें म्हणूंक सोदता ताणें देवनागरीक भरपूर पाठिंबो दिलो आनी हें करतना रोमी लिपीक कुणशाक उडयली. मुखेलमंत्री जेन्ना फाटल्या 50 वर्सांची गजाल करता तातूंत आमी 30 आनी 6 वर्सां म्हणजे रोमी लिपीचे जे पाटलावदार आसा फुडारी आसा ते फाटले 30 आनी 6 वर्सां बोवाळ मागतात आपणाक कोंकणी रोमी लिपीक न्हीद दिवची म्हणून. आनी ह्या 30 आनी 6 वर्साच्या काळांत 6 वर्सां दोतोर प्रमोद सावंताची आसा, ताचो सरकार आसा. जे भाशेन तो म्हणटा फाटल्या 6 वर्सांक आपणे कोंकणी खातीर सगळें केलें, पूण आयज ग्लोबल कोंकणी फोरमाचेर माचेर रावन म्हाका सांगून दिसता सरकारान रोमी लिपये खातीर कांयच करूंक ना. सरकारान नगरी खातीर केलें. ह्यो आमच्यो 2 मागण्यो आसलेल्यो फाटल्या म्हयन्यांनी आमी ज्यो मांडलेल्यो त्यो ह्या 6 वर्सांत येता आनी तातूंत तेजेर सरकारान कांयच निर्णय घेवंक. गोंयांत सद्याक जें शिक्षणाचें धोरण आसा एड्युकेशनल पॉलिसीज त्यो आतां मेरेन खुबश्या प्रमाणान नागरी लिपीकूच फावोर करता आनी नागरी लिपीकूच सगळें बरेंपण दिता. आनी हाका लागून रोमी लिपयेंतले शिकोवंक तयार जाल्लीं भुरगीं जांकां रोमी लिपयेचें सोंपेपण आसा त्या भुरग्यांचेर वनीत जाता. आनी ही वनीत जाता देखून ही भुरगीं कितें करता तांकां अवघड जी नगरी लिपी जी अवघड लागता ताका लागून ती भाशे कडल्यान पयस वयतात आनी हाका लागून कोंकणी भाशेक खुबूच मार बसलेलो दिसून येता. For people preserving Konkani in Roman script, it is not merely a writing system, but a struggle for cultural identity and historical preservation. The historical depth makes the Roman script an integral part of Goan heritage. Erasing it from official recognition would mean disregarding centuries of literary and cultural development.